परब करता 무런 손도 시가사 소레스 보라과 간다 암시가사 몰거다 지벼대 박된 바사 암시가사 몰거다 지벼대 박된 바사 Nishkoronti somboli, pakabinti chiri, Deva chachivan boli, Deva chamogan nasi, Amshikar zamulgota, Chivya deva din basta. Amshikar zamulgota, Shivya deva din vasta. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूंक तुमचे सवे आसूं. बाबा भणीनो, पवित्र सभा आज अंकवार मारीच्या जल्माची परब समोर उमता. हेच अंकवार मारीची आमी भुरगीं तिच्या जल्मा खातीर आमी सगळीं दिन वाचतां आमच्या देव बापाक, कित्याक आमकां ताणें एक वर्ती आवय ताच्या पुता जेजू वरवीं फावो केली देखून. तेच बराबर जायते आमचे वांगडी तिका आयच्या दिसाक वलांकन सायबिणी म्हणगे भलायकेची सायबीण म्हूण पाचारतात आनी मान दितात. त्या सुमयार ह्या अंकवार मारीचे मजतीन आमकां, आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक, आमचे फिरगोचेक, आमच्या भारताक, आमच्या गोंया शाराक आनी सगळ्या आमच्या देशाच्या लोकांक आनी संवसाराक ह्या पॅन्डेमिका सुमयार भलायकेचें देणें फावो जावंक आमी भावार्थान ह्या मिसांत मागुया. आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो गुडास करुया आनी देवाताय बगसणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यवन सदां सांकवार मारयेक सगळ्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. Somiaka krótko, somiaka krótko, Krystaka krótko, Krystaka krótko, somiaka krótko, somiaka krótko. Moima देवाक स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता.
तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकणटाव. सोमिया जेजू क्रिस्ता, बापाचे एकल्याच पुता, सोमिया देवा, देवाचे शेडये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूट कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ओगेपणान आमची मागणी करुया. जे सगळे आमी मागूंक सोदता त्या वेळार आंकवार मारेचे पिनवणेन बापा मुखार घालुया. सर्गींच्या बापा, आमच्या सर्वंडाराक मनशा सैम दिवचे खातीर अगणीत जाणवायेन आनी मोगान बाग्योंत आंकवार मारेक तुवें जल्माक हाडली. हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी समोर उमताव. तुवें विचून काडलोले जेजूचे आनी आमच्या आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवन बाबार्थान बरो भाशेन मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. आमी मागतां आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जी येता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. चितान देवाचें उतर आयकुया. मिकायेस पुर्वदेच्या पुस्तका वेलें वाचप. पूण तूं बेतलेहेमा एफ्राता, जुदाच्या कुळा मदें तूं बोलान, तर इस्रायेला वयर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तान जल्मतलो. ताचो रोम न्हय आतांचो पूण भोव पुर्विल्ल्या काळाचो. त्या पासत जी जल्मां काडची आसा ती जल्मां हाडी पर्यंत सर्वेस्पोर तांकां सांडून दितलो. उपरांत तांच्या भावां भयणीचो उरलोलो जमो इस्रायलाच्या पुतां धुवाच्या एकवटान परततलो. तेन्ना सर्वेस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाचो प्रताप फांकोवन तो तीर रावतलो आनी आपल्या हिंडाक चरयतलो आनी ती भिरांती वेणी रावतली. कित्याक तेन्ना तावन ताची पदवी पृथ्वीच्या शिमाचेर पर्यंत पावतली आनी तोच शांतीचो कुंवर जातलो. देवाचें उतर देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटा म्हणुया. सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटा. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दयाल मोगाचेर पातयेवन आसा. तुज्या दारान हांव सुटलो म्हूण आनंद भरीत जावन म्हजें काळीज. जबाब. सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटा. सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो, ताचे खातीर हांव ताका गायनां गायतां. बोवोरत्या सर्वेस्पराच्या नांवांक इस्त्रोतां सोद गितां गायतां. जबाब. सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटा. उद्गाराक उबी रावया.
संतोसाच्या उल्हासांनी समोरून या सगलीं आमी हो जल्म दीस आनंदाचो नित्या आंकवार देवा मातेचो जेजू क्रिस्ताक आमच्या देवाक प्रमाणीकपणाच्या सुर्याक मारयेन उदेसो केलो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी. ताच्या आवयक मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जेवच्या आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशीं गोरबेस जालोली मेळ्ळी. तिच्या पती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिच्या नांवांक तिचें नांव उगोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें उजिलोलें आसतना ताका सोबणांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, जुजे दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पतीन कशी तुज्या सांगाताक घेवंक भियेनाका, कित्याक तिचे कुसव्यान गोरब आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले परजेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान बाकणारा वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात एक आंकवार चली गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुवेल म्हणजे आमचें मोदें देव अशें नांव घालतलीं. हें उतर पळोवन येवचे खातीर हें सगलें घडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्त. मोकाळ बाबा भयणीनो, मुंबय टाटा कॅन्सर हॉस्पिटल 9 वर्सां आदीं घडलोली ही घडणी आमची एकली गोंयची वस्तोरी आपल्या गोरकाराक कॅन्सर जाला म्हूण टाटा हॉस्पिटलांत एडमिशन करता. थंयसर ती कोणाकूच वळखना, कोणूच तिका कोणटी नकळो, कोणूच तिच्या आदाराक ना. असल्या वेळार तिचें मन घुस्पता, दुकां बरीच जाता, भितरल्या भितर आस्कार सुस्कार सोडटा. कितें जातलें, कशें जातलें अशें चिंता आनी गुप्तीं दोळ्यान दुकां गळोवन रडटाली तेन्ना एक तिची इश्टीन पावून सोदता आनी पावून सरल्या उपरांत तिच्या सांगाताक बसता, उलयता, धीर गोठाय दिता आनी वेचे वेळार तिच्या हातांत एक सायबीण मांयचो फोटो पिक्चर घालून वेता
आनी तिका सांगता, ही सायबीण माय तुका पावतली. उपरांत जायतो इलाज केल्या उपरांत घोरकार मोरता तिचो. पूण हे वस्तोरेन हो तो फोटो सायबीण मायचो तिच्या हातांत तिच्या इश्टिणीन घातलेलो. तो आज आपल्या घरांत बेडरूम आसा थंयसर दवरलेलो आसा. आनी सदांच उठ्ठाना न्हिदताना खंयसर वेताना तिका 3 नमान मरयो करून वेता. आनी ती अस्तोरी सांगता, ही सायबीण माय म्हजी सांगातीन. शी इज माय कंपेनियन. ती म्हज्या आदाराक येता. ती म्हाका पावता. ती म्हज्या एकसूरपणांत वांटो घेता. ती म्हाका शांती समाधान करता. हांव मागता तें म्हाका मागून धाडटा. बाबा भणीनो, इतिहांकवार मारिया आमची सांगातीन कशी जेजून तिका कुर्सा मोडी म्हाका तुमकां दिल्या. पूण आमी तिका आमची सांगातीन कशी घेवची गरज. आज तिच्या जल्माची परब आमी समोर उमतांव. आनी त्या सुमयार आयचें वाचप अदीक करून शुभ वर्तमान आमकां सांगता. ती एका पुताक जल्म दितली. इमानुएल आमचे मोदें देव म्हूण ताका पाचारतली. आनी तो आपले पोरशेक पातकांतलो सोडयतलो. बाबा भणीनो, ही ती खरी खबर. जेजू इमानुएल आमचे मोदें देव आंकवार मारये वरवीं आमकां फावो जाता. आनी ताणें आमकां आख्ख्या मनीसकुळाक सोडोवंक आंकवार मारिया ताका कुर्सा मोडी आमचे खातीर दिता. म्हणून अस्तरे ओ तुजो पूत, पुता ही तुजी आवय. बाबा भणीनो, आज तिच्या जल्माची परब जाल्यार हो पूत तिणें आमकां दिल्लो आसा तोच आमच्या आदाराक येता. आमकां सोडयता. आमच्या दुखाच्या वेळार पावता. आमचीं दुखां पुसता. आमकां यशस्वी करता, सक्सेसफूल. आनीक आमकां पातकां मेकळीं दवरूंक सांबाळूंक वावुरता. जाल्यार हो तिचो जल्माचो दीस आमी संतोसान समोर उमतांव तेन्ना 3 वस्तू आमच्या मनांत आमी हाडची गरज. पयली वस्त, मारिया जेजूक कुसव्यांत घेवंक पावली. कित्याक तिणें देवाक ओय म्हणलें. देवाक ओय म्हणगे म्हणप म्हणजे जेजूकूच देवाच्या पुताक ओय म्हणप. कित्याक आयचो उद्गार सांगता, जेजू क्रिस्ताक आमच्या देवाक प्रमाणीकपणाच्या सुर्याक मारयेन उदेसो केलो. जेजू क्रिस्ताक आमच्या देवाक प्रमाणीकपणाच्या सुर्याक मारयेन उदेसो केलो. मारिया ताका आपल्या कुसव्यान सांबाळटा आनीक आमकां दिता. बाबा भणीनो, तिणें ओय म्हणलें तेच भाशेन आमी तिचीं भुरगीं आमी ओय म्हणूंक जाय. आनी हाका लागून जिवाच्या शुभ वर्तमानांत 2ऱ्या वेस्वरांत 5 वळींत ती सांगता काना गांवांत लग्ना वसऱ्यांत, तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. तो सांगीत म्हणजे जेजू म्हजो पूत सांगता तितलेंय तुमी करात. तो सांगता तें म्हणल्यार जायत्या भासांनी आमच्यांनी उल्लेख करूंक जाता. तें म्हणल्यार ताची खुशी करप, ताच्या उतराक पळो दिवप, तो सांगता तें आयकप
आनी ताचे उतरां प्रमाणे जियोवप. बाबा भणीनो, जो कोण ताचें उतर आयकता ताच्या जिवितांत बरेपण घडटा. तीं चाकरां लग्नाच्या वस्र्यांत सुम्या जेजूचें उतर आयकतात आनी दोणां उदकान भरतात आनी ताचो इनाम म्हणल्यार तांकां बरो सोरो मेळटा. आमी तर लुकाच्या शिव वर्तमानांत 5व्या वेस्वरांत पयले तें 11 वळीन गेल्या जाल्यार आमकां शिसांची खबर मेळटा. आख्खे रातभर शीस कश्ट करतात, झाडां घालतात दर्यांत, पूण त्या हातांनी परत येतात. आनी तेन्ना जेजू सांगता, सिमांव, खोल उदकांत ओडे व्हरात आनी नुस्तें धरूंक तुमच्यो रांपण्यो घालात. आनी सिमांव पेद्रू म्हणटा, गुरुजी, रातभर आमी कश्ट केले पूण आमकां कांय सांपडलें ना. तरी पूण तुज्या उतराक हांव रांपण घालतां. तुज्या उतराक हांव रांपण घालतां. जो कोण जेजूचें उतर आयकता ताका बरेपण मेळटा. आनी पवित्र पुस्तक सांगता, रांपण घातल्या उपरांत खूब नुस्तें तांकां पडलें आनी रांपण फिंस्ताशी जाली. बाबा भणीनो, काना गांवांत लग्ना वस्र्यांत साकोर जेजूचें उतर आयकतात आनी बरो सोरो तांकां मेळटा. हांगा पेद्रू आनी शीस सुम्याचें उतर आयकतात. रित्या हातांनी परते वेताले तांकां रांपण घातल्या उपरांत जेजून सांगल्या उपरांत भरपूर माश्री मेळटा. बाबा भणीनो, आमचें जिवीत अशेंच. आमी तर ओझेस पर्वताच्या पुस्तकांत गेल्या जाल्यार 14वा वेस्वर 9वी वळ हें सांगता, म्हाकाच लागून तुमी यशस्वी जातात. व दुसऱ्या उतरांनी, सगळी तुमची सुफळाय ती म्हाकाच लागून तुमकां सुफळाय मेळटा, सक्सेस मेळटा. आनी आमी बाबा भणीनो आज पयली वस्त आपणावंक जाय ती म्हणल्यार जेजूक ओय म्हणूंक शिकूंक. ओय म्हणटा जेजूक ताका बरेपण मेळटा. दुसरे सुवातेर बाबा भणीनो, कोश्टां, कुर्सां, दुखी, कोंती हुस्क्या वेळार ही आंकवार मारिया आमच्या हाताक धरून आपल्या पुता जेजू चडशें आमकां व्हरता आनी आमचे खातीर मागता. कित्याक तिणें पयले आपल्या पुताचे कश्ट अणभवल्यात. कालवाराच्या दोंगरार ताच्या सांगाताक ती आसली, मरणाच्या वेळार कुर्सां मोडी ती आसली आनी तिणें हे आपल्या पुताचे कश्ट अणभवल्यात. आनीक तिका थावी आसा म्हज्या तुमच्या कश्टाचो भार. आनी हाका लागून बाबा भणीनो, आमी आमच्या कश्टा वेळार, दुखा वेळार ही आवयची मजत सोदची गरज, तिका उलो मारची गरज. पाव घे आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. बाबा भणीनो, विचारुया, कितले फावटी आमी तिचेर विसर घालता. जायते आयकूंक येता आंकवार मारयेची खबर ना बायबलान आनी कितें ना, अशें ना. पूण आयचें शिव वर्तमान सांगता. शिव वर्तमानांत नोदोर मारली जाल्यार अशीं उतरां मेळटात. ताच्या आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें. ताची आवय म्हणटात ती जेजूची आवय मारिया, आंकवार मारिया. इतलेंच पुरो आमकां आनी दुसरें नाका. पवित्र पुस्तक सांगता ताची आवय आसा आंकवार मारिया. तिका लग्नाचें उतर जाल्लें आनी ताचे तावन पवित्र आत्म्या उदेशी हो जेजू तिचो पूत जल्मता. बाबा भणीनो, आमच्या कातांत, आमच्या हुस्क्या कोंतींत, आमच्या दुखांत, अस्कोतायेंत, पातकांत, पिडेंत तिची मजत सोदुया, तिका उलो मारुया. जशें परी ती वस्तोरी सुरवातेक सांगता, सदांच
उठताना वावर करतना न्हिदूंक वेताना घरांतली भायर सरतना तिच्या मनाक हांव 3 नमान बऱ्यो करून भायर सरतां ही एक चाल आमी आपणावया. आनी तिसरे सुवातेर बाबा भणीनो जेजून तिका आमकां दिल्या एक देणे कशें एक आवय कशी आपली आवय आमकां दिल्या. जिवाच्या शिव वर्तमानांत 19व्या स्वरांत 25 वळी नदर मारली जाल्यार हें आमकां मेळटा. थंयसर बाबा भणीनो आमी पळयता जेजू क्रुसाशी ताची आवय आसली तिका पळोवन म्हणटा वस्तोरे हो तुजो पूत आनी शिसाक पळोवन म्हणटा ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार तावन शिसान तिका आपल्याची म्हूण घेतली. ते घडयेतावन जिवांव शीस सगळे पवित्रतेच्या नांवान तिका आमची आवय म्हूण घेता. ती आमची आवय खऱ्यांनीच ती आमची आवय आनी हाका लागून तिचो सांगात आमी सोडूं नये. बाबा भणीनो आवय घरांत आसल्यार सगळी खुशालकाय वचता. आवय नासल्यार खुशालकाय वचना. तेच भाशेन जेजून घडलेले पवित्र सभेंत हे आवयक म्हत्वाचो जागो आसा. तिच्या सांगाताक आमी जैतिवंत ताच्या पुता बरोबर जातल्या जरी आमी तिका आमची सांगातीन केली जाल्यार. आज हेंच देणे आमकां मागुया. जेन्ना आख्खो संवसार आनी आमी सगळीं हे कोरोना व्हायरस पॅन्डेमिका सुमयार झुजता भलायकी सांबाळूंक वावुरता तेन्ना ही आमचे वलांकनी सायबीण भलायकेचे सायबिणीक उलो मारुया आनी तिचे मजतीन दर एक घडी म्हज्या जिविताची म्हज्या कुटुंबाची म्हज्या वावराची आनी सगळ्या म्हज्या चिंतपाची फुडें व्हरूंक वावरुया. आमेन. पाव घेयाता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. उबी रावया. आमची मागणी भावार्थान भरून हे वेळार करुया. दर मागण्या उपरांत आमी जबाब करतले हांव जेजूच्या नांवान बापा हे मागण्या करता हांव तुका उच्चारून म्हणटले हांव सगळीं म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी. जेजूची आवय आमची आवय हें सोत ओळखून घेवन आपल्या हातान घातलेले पोरशेक ह्या आवयचो मोग मोयपास दाखोवन दिवंक आनी तिचे शेवडून व्हरूंक तांकां जाणवाय दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका ह्या कोरोना व्हायरस पॅन्डेमिका सुमयार आमी ह्या आमचे भलायकेचे सायबीण लागीं वलांकनी सायबीण लागीं सगल्यांक बरी भलायकी पिडा मेकळी आनी कोरोना व्हायरस पिडेक बऱ्या कोल मेळूंक बापाचो आदार मागून घेवया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. सायबीण माय आमकां जेजून दिल्या आमची आवय कशी सगल्या आमच्या जिविताच्या घडीत आनी बऱ्यांत आनी दुखांत वायटांत पातकांत असोक्तायेंत पिडेंत तिचो सांगात सोदून आमचो कुटुंब ती सांगता तिचो पूत आमकां वाट दाखयता ते वाटेन चलोवंक तिचो आदार मागून आमकांय आदार मागून बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. हे तिच्या जल्माचे परिबेस सुमयार आमच्या वावर धंद्याचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या फिरगोजेचेर आमच्या गोंया देशाचेर भारताचेर आनी सगल्या संवसाराचेर भरपूर देवाचो आशिर्वाद आसूंक आनी सगल्यांक आमकां राखण सांबाळ मेळूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. ओगेपणान आमची मागणी करुया.
सर्गीच्या बापा, आमी तुका आर्गां दिता दिन वाचता तुवें आमकां ही आंकवार मारेचें देणें जेजूच्या आवयचें देणें दिलां देखून तिचे विनवणेन तुज्या पुताच्या पावलांनी चलूंक आमच्या कश्टा वेळार ताचो सांगात सोदूंक तो आमच्या सांगाताक जी येता हें सोत आमकां ताबें जावंक आमी ताचे बरे पाटलावदार जावंक तूं आमकां शिकय आनी आमी केल्ली मागणी आयकून घे क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो हें आमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. उबी रावया. भोव मोगाल बापा, व्हडा मोगान आंकवारीच्या कुसव्यांत आमच्या मनशा स्वयं घेतलेल्या तुज्या पुतान आपल्या आवयचें आंकवारपण इबाळूंक ना पूण तो पवित्र केल्लें पूण तें पवित्र केलें तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकांच्या सोर वोणांतलीं निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमचें जिणेचें समर्पण आपल्या समर्पणांत घेवन तुजे मुखार व्हरून पावूं. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारोया. आमी ती सर्वेश्वराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओयोचे आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर काळयान सर ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंकवार मारेच्या जल्माचे परबे सुमयार आमी तिका नमान करता. एका ताळ्यार आमी तुका वाखणटा. तुका वण दिता. तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या आंकवारपणाचे वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाशने संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उद्देशें देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी तर महिमा वाखणटा. तांचे संगात आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit,
Dolvarazo sorris bordu. Bovit, bovit, bovit. Dolvarazo sorris bordu. Surganizo zarvole tuja vojvova. Un surgito kazoj zoj. Un surgito kazoj zoj. Sorbe sporachinami, jedra kazoj. Un surgito kazoj zoj. Un surgito kazoj zoj. बापा कोरोस तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिशांक दिलो आनी मुडलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परीन शेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिशांक दिली आनी मुडलें तुमी सोमेस्त घेयात नातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात उबी रावुया गावून बाबार्थाचो घूट परगटुया Dusha kursar rahi dolorshito pora vorbe Luveram kasuru ile sobia Sosaracha sorvonara amchi बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्शिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता
आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतां. आनी जेजूची कुळेन रोखो सेवतोल्या मासोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळेवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये, देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती बागयोन चुजे, बागयोन धर्म दुता, सांज तुजे वाज आनी सर खाडी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सर्वंडाच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें मागणें सगलीं बराबर करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोंडारा जेजू क्रिस्ता चेण्याक आमी बरो वाचन ओतरेकतां. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी. हांव तोच तिका एकवटान सांबाळ. जाची येतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची गागलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची गागलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी. सुमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
देवा कारगां दिवया आमकां ताणें ह्यांक वार मारी जेजूची आवय दिल्या देखून एस्त्या जेजूक तिणें आमकां दिला आमचे मोदें इमानुएल आमचे मोदें देव तो जावन आसा तो आमकां सोडयता पावता आदाराक येता आमच्या दुखांत सुखांत वांटो घेता असतो जेजू पवित्र कमुन्या वरवीं हे देवाच्या उतरांतल्यान याज्ञिकांतल्यान एकटवले पोरचेंतल्यान आमी ओळखून घेता अनुभवता खास ताका एक घोडयेक आमच्या काळजांनी शेवूंक जायना हे मिसाचे भेटे खातीर आर्गां दिवया आनी आत्मीक वाटेन ताका शेवूंक तयार जावन बराबर म्हणुया क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कोर क्रिस्ताचे कुडी म्हजें तारण कोर क्रिस्ताच्या रगतार म्हाका दादस कोर नणय म्हाका उदकान कोरोळाच्या पवित्र कोश्टानो म्हाका गोड करात तूं बोरव्या जेजू चितान म्हाकाय तुज्या गायेनी तूं म्हाका लिपय वेगळो हांव सोडूंक कधीच दिवं नाका वायट दुस्मनांतलो तूं म्हाका वाटाय मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय तुजे सरशे येवं तूं म्हाका फरमाय भोगता संगाती तुका वाखणच्या आमेन प्रार्थुया प्रितीच्या बापा आयच्या दिसा जल्मल्ली भाग्योन तांक वार मारिया आख्या संवसाराचो बरो मासो आनी मनशाचे सोडवणेचें फांतें म्हूण आमी वळखता देखून दिनवाशी आनी संतोश भरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयलोल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक कोतरेकून सोदूंक भावार्थान ताका आपलो सरवंडार म्हूण मानून घेवंक आनी ताचे एकवटान सदां घालची येवंक समेस्त मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सोर्बेस्पोर तुमचेय सोवें आसूंक तुमची सोबे आसूं सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार एक कळवणी तुमकां सगल्यांक आमी आंकवार मारीच्या जल्माची तशेंच बेलंकन सायबीणची कुरपेन बोल्लोली भलायकेन बोल्लोली शांतीची आनी खुशाल परब हांव दिता तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं आयची मांडावळ करतल्यांक संगीत वाजयतल्यांक आनी दुसरी आमचे वांगडी आसात तांकांय बी आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा विश यू ऑल a very happy feast of the birth of Mother Mary. God bless you all.
Ais tuझ्या पायासुरी विश्वासाने आम्ही माई आयकांची मागणी रावून तुझ्या Besam caldore corabia Vai dvignam shiniva Mai di duzo ada Velankani saibini Ais tuझ्या पायासुरी विश्वासाने आम्ही माई आयकांची मागणी वेलंकनी सायबिणी Ais tuझ्या पायासुरी विश्वासा